एका हप्त्या आदीं म्हज्या वॉट्सॅपाचेर म्हज्या एका फ्रेंडाची मेसेज आयिल्ली. ती मेसेज उक्ती करून वाचतना म्हाका अजाप. ह्या दिसांनी यूट्यूबाचेर, फेसबुकाचेर आनी वॉट्सॅपाचेर हांव जायते व्हिडिओ अपलोड करते आसा धर्मीक संगतींक आनी सामाजीक संगतींक लागू जाल्ले विशय. पूण ह्या म्हज्या फ्रेंडान म्हज्या खंयच्याय व्हिडिओक कमेंट केल्लें ना वा म्हाका अभिनंदन पाठयल्लें ना. पूण थोड्या दिसां पयलें ताणें एक म्हाका मेसेज धाडिल्ली, रोशन आजकाल कितें तुजी पब्लिसिटी तूं करते आसा, जायते व्हिडिओ येते आसात, कितें गजल गी म्हूण. आनी हांवें ताका रिप्लाय दिवंक वचोंक ना. आनी एका हप्त्या पयलें ताणें म्हाका मेसेज धाडिल्ली, एक फॉवर्ड मेसेज जावन आशिल्ली आनी ताच्या सकयल ताणें म्हाका मेसेज केल्ली, रोशन इफ यू कॅन प्लीज हेल्प दीस फॅमिली म्हूण. म्हाका अजाप कित्याक जालें गी म्हळ्यार पब्लिसिटी करूंक वेच्या एका व्यक्तीक म्हजो फ्रेंड सांगता की हांकां हेल्प कर म्हूण. तर देवान ताका ज्ञान दिलें आसतलें आमचें काम पब्लिसिटीचें न्ही, नीज काम जातें आसा म्हूण. ती मेसेज कन्नडा भाशेंत आशिल्ली. त्या मेसेजींतले विशय हांगासर उल्लेख करूंक हांव शेतां. उडुपी उद्यावार लागीं बलाईपादे म्हणल्या जाग्यार एका भाड्याच्या घरा एक स्त्री आनी तिचें पोसकें धूव जिवन आसात. स्त्रीयेक सुमार 50 आनी 5 वर्सां प्राय. ती पिडेस्त आनी अस्वस्थ आसा. फकत सरकारांतावन येवच्या पेन्शनांतावन ती घर चलयते आसा. सारकें भाडें दिवंकी तांकां थांक ना. आनी तें भुरगें मानसीक पिडेंत वळवळटा आनी तें मंदमतीचें जावन आसा आनी ताची वाडावळ प्रायतेकीत जावना. ताका सुमार 18 वर्सां प्राय म्हूण अंदज. आवयचें नांव लीला सेबेस्टियन आनी पोसक्या धुवेचें नांव तेरेजा. प्रोटेस्टंट पंगडाक सेरवाल्लें कुटुंब हें जावन आसा. हांचें भाड्याचें घर नॅशनल हायवेक लागसारच आशिल्ल्यान भुरगें अवघडाक सांपडोवंक जायते अवकाश आसात आनी कोणायची वायट दिश्ट ताजेर पडोवंकी साध्यता चड आसा देखून तुर्तान ह्या कुटुंबाक सरकारांतावन कुमोक मेळोवंक जाय अशें उलो दिल्लो अंबलपाडीच्या समाजसेवक मानेस्त विशू शेट्टीन. आनी ताणें ताच्या तर्फेन 10,000 रुपये ह्या कुटुंबाक बसयल्ले. ही मेसेज वा ही वर्दी वाचल्या उपरांत ह्या वर्देंत आशिल्ले विशय म्हाका समजले तरी 2 विशय म्हाका अर्थ जावनात. पयली विशय आसा आमच्या प्रोटेस्टंट बाबांनी कित्याक ह्या कुटुंबाक कुमो करूं ना. आनी दुसरें सवाल, भुरगें मंदमतीचें तें आमकां कळ्ळें पूण ती स्त्री तिका ही परिस्थिती कशी आयली हें म्हाका वर्देन समजोना. देखून हांवें मानेस्त विशू शेट्टीक फोना मुखांतर संपर्क केलो. मानेस्त विशू शेट्टी तावन जायते विशय हांव समजलो आनी आमी आमचो पंगड ह्या कुटुंबाक कुमो करूंक तयार आसा म्हूण ताका हांवें तिळशिलें. आनी कितें पयलें ताणें वर्दीक दिल्ल्यान कांय तूं स्टेप काणयताय तर आमी तुज्या सांगात आसा हांव म्हूण ताका बरो वचो आमी दिल्लो आसा. आनी ताणें म्हळें सरकाराचे दोळे उक्ते जावंक जाय ह्या विशयान तो चड फोकस करनासलो देखून थोडो वेळ ताणें विचारलो आसा. आनी हांवें प्रोटेस्टंट पंगडाच्या मुखेल्यांक तांकांय फोन केलें आनी त्या घराक भेट दिवंक आमकां आशा आशिल्ली. मेयाचो 11सो हप्तो तो जावन आशिल्ल्यान म्हाका हर एक दीस काजारां सोबण आशिल्ली. देखून आमचो फ्रेंड डॉनाल्डाक हांवें ही गजल तिळशिली उडपीचो तो जावन आशिल्ल्यान ताका लागसारच तें घर आशिल्लें आनी थंयसर आमचो पंगड पावलो डॉनाल्डाच्या मुखेलपणाखाल तांकां भेट दिली. परिस्थिती जाता तितली समजूंक आमी प्रयत्न केल्ले आसा. आनी अशें विचार विनिमय जाताना म्हज्या मतींत आशिल्ल्या सवालांक म्हाका सारकी जाप मेळिल्ली आसा. ह्या मिडियाचेर म्हाका ती जाप दिवंक नाका. प्रोटेस्टंट भावांनी खंडीत जावन त्या कुटुंबाक सहाय्य करूंक जायते प्रयत्न केल्लेय आसा. पूण एक बेजारायची गजल कितें गी म्हळ्यार वॉट्सॅपार या फेसबुकार ही वर्दे खंय आयिल्ली तें जायते आमच्या क्रिस्तांव भावांनी कमेंट्स घाल्ले आसात. जेजू क्रिस्त आतां खंय गेला, मतांतर करचे आतां खंय गेल्यात वा इतर. हें वचून म्हाका बरें लागलें ना. मानेस्त विशू शेट्टीक हांवें अभिनंदन पाठयल्लें आसात फोनार ह्या पुरबायच्या कामा खातीर. पूण त्या वर्देन सकयल जायते कमेंट वचून म्हाका बेजार जालें. आमी जायत्या क्रिस्तांव कुटुंबाक हाज्या पयलें कुमोक दिल्ले आसा, ते रेकॉर्ड्स आमचे लागीं आसात. आमी ह्या कुमकेक धर्माचें नांव दिवना. 20 आनी 8 तारीखेर आयतारा सांजेर आमचें कार्य जाल्या उपरांत परत त्या घराक भेट दिवची आनी मानेस्त जोसेफ हाच्या सहकारान ह्या कुटुंबाक एक वेवस्था आमी केल्ली आसा. आनी सरकाराचें परमिशन जायचें आसल्यार केजीक नाजाल्यार मुखार आमी कश्टान संपडटा आनी ही सगळी तयारी आमी केल्ली आसा. आनी आमी प्लॅन केल्लें की ह्या विशयांत ध्यान दिवच्याक आनी ह्या कुटुंबाक सहाय दिवच्याक. पूण आयतारा दनपारांस मानेस्त विशू शेट्टी आनी मानेस्त जोसेफ एसोन्स प्रोटेस्टंट पंगडाचे लायक मुखेली ते तांच्या सांगातपणांत ह्या आवयक आनी धुवेक
तांणी एका आश्रमाक व्हरची वेवस्था केल्ली. हांवें आतां उबो असो जागो केरळा स्टेटाच्या मंजेश्वर दैगोळी म्हणल्या कडेच्या साई निकेतन सेवाश्रमांत डॉक्टर उदय कुमार हाणें चलोवचें हें आश्रम जावन आसा. हांगासरस ह्या आवयक आनी दुवेक आमी पावोवंक चिंतिल्ले आमच्या पंगडान आनी हांगासरस त्या आवय आनी दू पावल्यांत ही खुशेची गजाल, कित्याक हांगा जाय जाल्ले वेवस्था तांकां आसा. ह्या आश्रमाचो मुखेली डॉक्टर उदय कुमार, ताका हांवें फोना मुखांतर संपर्क केलो आनी हप्त्या भितर आमी ह्या जाग्याक येता म्हूण ताका बसयलें. साई निकेतना सेवाश्रमा हें सोलोन वरच्या जोड्याची वळख हांगासर तुमकां करून दिवंक हांव खूश पावता. ह्या आश्रमाचे फावंडर आसात डॉक्टर उदय कुमार आनी तांची पत्नी आसा डॉक्टर शारदा आनी ती ट्रस्टी जावन आसा ह्या आश्रमाची. आमी सोशल मिडियाचेर प्रॉमीस केल्ल्या बरी डॉक्टर उदय कुमार हांकां 50,000 रुपये पावयता आमी अशें सांगिल्लें आसा, पूण आज आमी 70 आनी 5,000 रुपये घेवन हांगासर ह्या आश्रमाक पावल्या. आतां मानेस्त डोनाल्ड सोशल वेंचर पीपल हाच्या तर्फेन डॉक्टर उदय कुमार हांकां 25,000ची चॅक हस्तांतर करतलो. तशेंच आमचो मित्र करकोळचो रॉनी ताजो हेल्पिंग हँड्स म्हणल्यार वॉट्सअप ग्रुपांत ताणें कलेक्ट केल्ले 25,000 रुपये डॉक्टर उदय कुमाराक हस्तांतर करतलो. हांवें आनी मरविनान मेळोन आमचेंच म्हणलें एक ट्रस्ट आराम केल्लें आसा. ताजे विशीं हांव उपरांत मुखल्या व्हिडियोन दिलसितालो. ताजें अधिकृत उद्घाटन आमी येदोळ केल्लें ना, तरी कामां येदोळूच आराम जाल्यात. आतां आमच्या ह्युमॅनिटी ट्रस्टा तर्फेन मरवीन डॉक्टर शारदा हांकां 25,000ची चॅक हस्तांतर करतलो. आमच्या ट्रस्टाचें हें पयलें कार्य जाल्ल्यान आमी एक पायनल, एक समाजीक संदेश दिवचे तसलें पायनल, एक मोगाची काणीक डॉक्टर उदय कुमार हांकां हस्तांतर करचे आसा. ह्युमॅनिटी इज द बेस्ट रिलिजन टू मॅनकायंड. करोडांची देवळां बांदूंक आशेवच्या धर्मीका लागीं आनी लायका लागीं दोनी हात जोडून एक विनंती हांव करतां. एक ल्हान भुरगो व्हड जावन येताना जर ताका ताच्या आवय बापायचो खरो मोग मेळना जाल्यार, ताका ताच्या भाव भयणीचो खरो मोग मेळना जाल्यार, ताका ताच्या शिक्षकांचो मोग मेळना जाल्यार तो चरको चेडूं भुरगें व्हड जाल्या उपरांत ह्या समाजीक मोग दिवंक शकचें ना. ही गजाल हांव कित्याक सांगता की म्हळ्यार आमकां हेर जायते जबाबदारी आसात ते आमी पयलें पाळूंक आसात. जेजू ह्या संवसारी येवन ताणें सिसांक विंसरलें ह्या संवसारार देवाची बरी खबर परगट करच्याक, म्हळ्यार मोग परगट करच्याक. आनी हीच प्रमुख गजाल, कित्याक कुटुंब जर बरें जालें, जर सकट बरें जातलें उपरांत आमकां कितलीं देवाळांय उबार येता. पूण पयलें आमी त्या कामाक चड ध्यान दिवंक जाय. एका हिंदू व्यक्तीन एक वर्दी दिली प्रोटेस्टंट एका कुटुंबाक बचाव करच्या विशयांत, आनी आमी क्रिस्तांव भाव जागृत जाल्या आमचो संपूर्ण सहकार आमी दिलो. एका हिंदू आश्रमाक ताका पावयलें आनी त्या हिंदू आश्रमाच्या मुखेल्याक हें अनाथ मानसीक पिडेस्तांक चलोवचें आश्रम चलोवंक प्रेरण जावन आशिल्लो मानेस्त जोसेफ स्नेहालय असो. तर कितलें सोबीत सर्कल पळया. हिंदू प्रोटेस्टंट क्रिस्तांव सकट आमी सांगाता ह्या सर्कलांत मेळ्ळ्याव एक सोबीत दुरंत काणी एक बऱ्या जाग्याक, बऱ्या एंडिंगाक आमी पावयली. आमचो दुडू, आमचें शिकाप, आमचें ध्यान, आमची देणी असल्या बऱ्या कामाक वळोवन दीत हो संवसार आमी सोबीत करया. हो व्हिडिओ शेअर करा म्हणून हांव तुमचे लागीं विनंती करना. जें कितें हांवें सांगलां तें सारकें आसा तर तुमकां तें लागलें तर काळजाक खंचलें तर तुमीच हो व्हिडिओ शेअर करतल्यात. देव बरें करूं. ನಾನು ವೃತ್ತಿಯಲ್ಲಿ ವೈದ್ಯನಾಗಿದ್ದು ಅದರೊಂದಿಗೆ ಒಂದು ದಿನ ನಾನು ಮಂಗಳೂರಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಕೆಲಸ ನಿಮಿತ್ತ ಹೋದಾಗ ಆಗ ಹಳೆ ಬಸ್ ಸ್ಟ್ಯಾಂಡ್, ಈಗಿನ ಹೊಸ ಬಸ್ ಸ್ಟ್ಯಾಂಡ್ ಅಲ್ಲ, ಹಳೆ ಬಸ್ ಸ್ಟ್ಯಾಂಡಲ್ಲಿ ಒಂದು ತೊಟ್ಟಿಯಲ್ಲಿ ಒಂದು ಹೆಂಗಸು ಹೋಟ್ಲಿಂದ ಬೀಸಾಡಿದ ಅನ್ನವನ್ನು ತಿಂತಾ ಇತ್ತು. ಅದನ್ನು ನೋಡಿ ಇಂಥವರಿಗೆ ನಮ್ಮ ಸಮಾಜ ಯಾವುದೇ ಸಹಾಯ ಮಾಡ್ತಾ ಇಲ್ಲ ಅಂತ ಒಂದು ಕರುಣೆ ಬಂದು ಇಂಥದ್ದೊಂದು ಆಗಬೇಕು ಅಂತ ಆಗಲೇ ನನ್ನ ಮನಸ್ಸಲ್ಲಿ ಒಂದು ಕನಸಿತ್ತು. ಆದರೆ ಸುಮಾರು 10 ವರ್ಷಗಳ ನಂತರ 2016ನೇ ಇಸವಿ ಅಕ್ಟೋಬರಲ್ಲಿ ಇಂಥದ್ದಕ್ಕೆ ಒಂದು ಕಾರ್ಯರೂಪವನ್ನು ನಾವು ಪಡ್ಕೊಂಡೆವು. ಈಗ ಮಾರ್ಗದ ಬದಿಯಲ್ಲಿ ರೈಲ್ವೆ ಸ್ಟೇಷನಲ್ಲಿ ಬಸ್ ಸ್ಟ್ಯಾಂಡಲ್ಲಿ ಅಲೆದಾಡಿಕೊಂಡಿರುವಂತಹ ಹಲವು
ಮನೆಯಿಂದ ತಪ್ಪಿಸಿ ಅಥವಾ ಮನೆಯವರು ತ್ಯಜಿಸಿದ ಹೆಣ್ಣು ತಾಯಂದಿರನ್ನು ನಾವು ಇಲ್ಲಿಗೆ ಕರ್ಕೊಂಡು ಬಂದು ಅವರನ್ನು ಕ್ಲೀನ್ ಮಾಡಿ ಆಸ್ಪತ್ರೆಗೆ ಅಡ್ಮಿಟ್ ಮಾಡ್ತೇವೆ. ಆಸ್ಪತ್ರೆಯಲ್ಲಿ ಡಾಕ್ಟರ್ಸ್ ಅಡ್ಮಿಷನ್ ಬೇಕಾದರೆ ಅಡ್ಮಿಷನ್ ಮಾಡಿ ಅಥವಾ ಟ್ರೀಟ್ಮೆಂಟ್ ಆದರೆ ನಾವಿಲ್ಲಿ ಅದನ್ನು ಟ್ರೀಟ್ಮೆಂಟ್ ಕಂಟಿನ್ಯೂ ಮಾಡಿ ಅವರಿಗೆ ಪುನರ್ವಸತಿಯನ್ನು ನಾವು ಕಲ್ಪಿಸುತ್ತೇವೆ. ಇಲ್ಲಿ ಅವರಿಗೆ ವಸತಿ, ಆಹಾರ ಹಾಗೂ ವೈದ್ಯಕೀಯ ಚಿಕಿತ್ಸೆಗಳು ಇಷ್ಟನ್ನು ನಾವು ನೀಡ್ತಾ ಬಂದಿದ್ದೇವೆ. ಇದುವರೆಗೆ ನಾವು 2 ಜನ ಹೆಣ್ಣು ತಾಯಂದಿರನ್ನ ನಮ್ಮ ಚಿಕಿತ್ಸೆಯ ಮೂಲಕ ಅವರನ್ನು ಪುನಃ ಅವರ ಮಾನಸಿಕ ಆರೋಗ್ಯ ಸರಿಯಾಗುವಂತೆ ಮಾಡಿ ಅವರನ್ನ ಮನೆಗೆ ಕಳಿಸುತ್ತೇವೆ. ಆ ತಾಯಂದಿರ ಮನೆಗೆ ಕಳಿಸಿದಾಗ ಆ ತಾಯಿಗೆ ತನ್ನ ಮನೆಯವರೊಂದಿಗೆ ಸಂಪರ್ಕ ಹೊಂದಿದಾಗ ಆಗುವ ಸಂತೋಷ ಮತ್ತು ಆ ಮನೆಯವರಿಗೆ ಕಳ್ಕೊಂಡ ತನ್ನ ಅಮ್ಮನನ್ನ, ತಮ್ಮ ಅಕ್ಕನನ್ನ ಪುನಃ ನೋಡುವಾಗ ಆದ ಸಂತೋಷದಲ್ಲಿ ನಾವು ನಮ್ಮ ದೇವರನ್ನು ಕಾಣ್ತೇವೆ. ಈಗ ಪ್ರಸ್ತುತ ವೃದ್ಧಾಶ್ರಮದಲ್ಲಿ 22 ಮಂದಿ ಗಂಡಸರು ಇದ್ದಾರೆ. ಮಾನಸಿಕ ಪುನರ್ವಸತಿ ಕೇಂದ್ರದಲ್ಲಿ 34 ಹೆಂಗಸರಿದ್ದು 4 ದಿನದ ಮೊದಲು ಉಡುಪಿ ಉದ್ಯಾವರದ ಶ್ರೀಮತಿ ಲೀಲಕ್ಕ ಹಾಗೂ ಅವರ ಮಗಳು ತೆರೇಸಾ ಇವರು ಇಲ್ಲಿಗೆ ಅಡ್ಮಿಷನ್ ಆಗಿದ್ದರು. ಇವರು ಎಲ್ಲರೂ ಈಗ ಬಹಳ ಸಂತೋಷದಿಂದ ಒಂದೇ ಕುಟುಂಬದ ಸದಸ್ಯರಂತೆ ಇದ್ದು ಇದನ್ನು ನೋಡಿ ನಮಗೆ ನಾವು ಮಾಡಿದ ಕೆಲಸದಲ್ಲಿ ತೃಪ್ತಿಯನ್ನು ಕಾಣ್ತೇವೆ. ಆಶ್ರಮದ ದಿನನಿತ್ಯದ ನಿರ್ವಹಣೆಯನ್ನು ದಾನಿಗಳ ಸಹಕಾರದಿಂದ ನಾವು ನಡೆಸುತ್ತಿದ್ದು ಕೆಲವು ತಿಂಗಳುಗಳಲ್ಲಿ ಕಡಿಮೆಯಾದಾಗ ನಾವು ನಮ್ಮ ಆದಾಯದ ಭಾಗವನ್ನು ಇದರಲ್ಲಿ ಸೇರಿಸ್ತೇವೆ.